डिसेंबर 2022 मेरेन राष्ट्रीय खेळ घडोवन हाडपाक तयार आसा. 37वी राष्ट्रीय खेळां सर्त गोंयांतूच जातली. खंयच्या म्हयन्यांत आनी केन्ना जातली ते मुख्यमंत्र्या वांगडा बसका घेवन निर्णय घेतलो, अशें उतर खेळां मंत्री गोविंद गावडेन दिलें. शुक्रारा सी.टी रवी वांगडा बसके उपरांत भायर पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नांची जाप दितना तो उलयतालो. It is a big. आनी आमी सगळ्या कालच्यान न्यूज आयले मरे, नॅशनल गेम्साचो फ्लॅग 12 तारखेक जेन्ना आमची क्लोजींग सेरेमनी आशिल्ली, दिसा सगळ्यो काही गोष्टी मानान आनी मनान दिल्लो आसा. आनी I am again, once again, I am committing to all people in the state of Goa की नॅशनल गेम्स 2023 जातल्यो. मंथ तुमकां मुखार सांगतलो after discussing with the honourable CM. आनी हांवें परत एकदां सांगलां, I am ready to host the national game after December 2022. I am ready by January 2023, any time, any तुमच्या लिडरशिप खाली? हां, येस.